सी, सर्वे म्हणटा ते पळय, अजून पर्यंत आमी पळयला. ह्याच सर्वेन म्हाका दिसता जेन्ना लोकसभा इलेक्शन जाल्लें, कितें सांगिल्लें? BJP is going to cross 400 पार. सेम एजन्सीज आनी I think two of the agencies have now said that yesterday's what is been shown is not their report. They are still waiting and collating the data and data will be release today. हांव एक ग्रावंडार काम केलां, आमच्या एमएलएन आमी ग्रावंडार काम केलां, आमच्या वॉलंटियर्सांनी ग्रावंडार काम केलां. दिल्लीची जी जनता आसा, दिल्लीचे जे लोक आसा, I think it is very clear that the mandate is going to be in favour of Aam Aadmi Party. 8 तारखेक रिजल्ट येतलो. रिजल्ट आयल्या उपरांत आमी उलोवया. आम आदमी पार्टी पक्षाचें सरकार परत एकदां दिल्लीन स्थापन जातलें, हाजे बद्दल म्हाका डावट आसपाक जायना, दिल्लीच्या जनतेकय डावट ना आनी तो कोणाकच डावट ना. सो कोणीय कितलेय उलोवं, as far as this is concerned, of course our seats are going to come down because anti incumbency factor is there, there are various other factors which are there. Bharatiya Janata पार्टीन गुंडागिरी केल्या ह्या फावट इलेक्शनाक. दिल्ली इलेक्शनाक म्हाका दिसता 500-600 कोटी तांणी म्हाका दिसता दिल्ली इलेक्शनाकूच खर्च केला. आमकां आज म्हायती मेळ्ळा की परवेश वर्मान नियरली आपल्या न्यू दिल्लीची जी फायव स्टार हॉटेल आशिल्ली, पांच ताच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी फायव स्टार आसा, ती सगळी बूक केल्ली आपल्या वॉलंटियर्सा खातीर. म्हणजे कितलो आम आदमी पार्टीक हरोवपाचो तांकां इच्छा आशिल्ली आनी भंय जाल्लो आम आदमी पार्टी, पण तातल्यान दिसून येता. But result is going to be very clear on 8th of, that is day after tomorrow, and we will speak after the results come. सो आनी एक मानव सिद्धार्थ सरान एलिगेशन घातला की पयशे वाडटा म्हणून. तुमी आयकलां आसतलें ती, इलेक्शन कमिशन एक्शन घेवं म्हणून तेजे. नाही, इलेक्शन कमिशन ह्या फावट was part of team of BJP, हातल्या भितर डावटूच ना. पयशे वाडटा आसतना धरले लोकांक, पयशांच्यो गाडयो मेळ्ळ्यो, गाडयांनी भितर कपडे, जॅकेट्स आशिल्ले सुद्दां गोश्टी मेळ्ळे जाल्यार एक्शन घेनाशिल्ले. तुमकां सांगता तशें, परवेश वर्मा, who is the main person who is opposing Kejriwal in his constituency, Kejriwal साहब आमचे जे सर तांचे, आनी थंय तांणी जे तरेन पयसो ओतला तो पळयत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीन पुरेपूर ऑथॉरिटीजांचो वापर केलो, पुलिसांचो वापर केलो. Election Commission played a blind eye to entire thing, and in spite of all this, I strongly believe we will form the government in Delhi.